काल आयतारा तुमी पळयलां आसतलें, गोंयभर कितलेशेच ग्रामसभा जाले आनी चडशा ग्रामसभेन एकूच विशय तो म्हटल्यार मेगा प्रोजेक्ट नाका. जी चळवळ रेव्होल्युशनरी गोवन्सान 2017 चालू केल्ले तेन्नाच्यान मेगा प्रोजेक्ट हो वर्ड हो शब्द रेव्होल्युशनरी गोवन्सान इतलो यूज केलो, इतले आमी ग्रामसभेन तो यूज केलो, इतली रेझोल्युशनां घेतली, इतले व्हिडियोज काडले, इतले प्रोटेस्ट केले की आयज तो प्रत्येक गोंयकाराच्या तोंडार बसलेलो आसा. जे आमी 2017च्यान लोकांक सांगताले की तुमी तुमच्या ग्रामपंचायतीन वचा, तुमच्या ग्रामसभेनी वचा आनी हे मेगा प्रोजेक्ट आहा ते रिजेक्ट करा, ते ओपोज करा आनी आयज आमकां ते पळोवपाक मेळटा. आयज थोड्या ग्रामसभेनी, आयज थोड्या ग्रामपंचायतींनी आरजीचे भुरगे ना, रेव्होल्युशनरीज ना, पूण लोक स्वता भायर सरलेले आसा, लोक मेगा प्रोजेक्ट ओपोज करता आनी हे लोक हेच आयज क्रांतिकारी जाल्लेले आसा, हेच रेव्होल्युशनरी जाल्ले आसा आनी हीच आमची चळवळ आनी हेच आमकां पळोवपाक जाय आसलें. आयज खूब बरें दिसता की खुबशा गांवांनी गोंयकार स्वता उठला, गोंयकार जागे जाला आनी गोंयकारांक हे मेगा प्रोजेक्टांचे वायट इफेक्ट जे आसा पळय ते कळोन चुकलेले आसा. अशीच ही क्रांती फुडें वचत रावतली, रेव्होल्युशनरी गोवन्स लोकांक गायड करीत रावतली, लोकांक इन्स्पायर करीत रावतली आनी आमचे जे रेव्होल्युशनरीज आसा आयज खुबशा ग्रामसभेन काल तुमी पळयलात उलयले आनी तेंच्यांनी सरपंचाक, सेक्रेटरीक आनी पंच मेंबरांक धारेर धरले. ही चळवळ अशीच चालू उरतली, हो उजो असोच चालू उरतलो. देव बरें करूं.